येता पळय ते 2000 ते तुमकां येता का ना कितें तुमी फॉर्मेलिटीज बी आसा कितें केला तेजेर आमी कांय करना हांव तिका शिकोवन बी ना तेंकां खबर तुमी पंचाक सरपंचाक बी सरपंचाक हांवें बरोबर आतां म्हणून आमच्या हांगा आनी संदीपाक सांगलें म्हाज्या बाबान म्हाजे पयशे ना नवीन केले आनी तो म्हणटा तुजी लिस्टार ना ना म्हणटा तो हांव म्हणलें लिस्टार ना म्हणलें म्हाका वोटींग कशें येता काय म्हणून विचारलें हांवें ताका तो म्हणटा पणजे हांव म्हणलें पणजे येवंक शकता मागीर जायना हय म्हणलें दिसाळो करता तोय म्हाका दाखोवया हेच आमच्या गोंयकारांचे अशे हाल जाल्ले आसा की आमचे जे बेजीक रायट्स आहा ते आमच्या गोंयकारांक वंचित धरून हे सरकार म्हणटा की आमच्या गोंयकारांक वावुरतले गोंयकारां खातीर वावुरतले पूण आमचे गोंयकार हे अशे दीस काडटा 2000 रुपया तेंचे बेजीक जे मेळपाचे आसले रायट्स तेंचे ते तेंकां मेळना हे चल्लां आमच्या गोंयांत सध्या